फाटले सादारणशे 2-3 वर्सां पयलें आमी गॅमलिंग हो प्रकार आसा न्ही काणकोणांत सामको बंद जावचो. त्या गॅमलिंगा मुळे हांवें पळयलें की अनेक लोकांचे संवसार विध्वस्त जाले ह्या पयल्या पयलीं आनी त्यामुळे आमी स्ट्रिक्ट एक्शन घेतली. मागीर गेले 2 वर्सांक आमी सादारणशे 90% बंद आशिल्लें. तें मदेंच खंयच्यान सुरू जालें कळना. मागीर म्हाजे म्हायती नुसार कोण तरी कारवारचे कोण तरी आमी थोडेशे लोकल इनवॉल्व जावन तरी केल्लें ते हे स्ट्रिक्ट आमचे ताजे ताजे संदर्भात ते नजर आशिल्ली. त्यामुळे एस पी DYSP ह्या सगळ्या लोकांनी जे आसा ताजेर एक्शन घेतलें आसा. त्यामुळे ती एक्शन गरजेची आशिल्ली. आनी ज्या तरेन गॅमलिंग जें आसा ते चलप जें आसा चलून पॉलिटिकल लिंक आसा. म्हणजे पयलीं कशें जातलें प्रत्येक गांवां गांवां जे सादे पत्त्यांनी बाकी गॅमलिंग चलताले. इवन ते ल्हान ल्हानशे ते हाजेर कंप्युटरार ते कॅसिनो आसा ताजे ताजी सेंटर चलताली म्हाकाय खबर आशिल्लें. आनी त्यामुळे ती सगळी बंद केल्या. हे आतांच खंय तरी सुरवात जालें आनी त्यामुळे ते सुद्दां आसतना लोकल न्ही भायले लोक येवन थोडे आनी लोकल थोडे इनवॉल्व आशिल्ले.